आम्ही पहिले पंचायत भाजपाची, पूण आता खास करून तुमच्या बुथाचेर भाजपाक 4 मतां कमी पडली आणि आतिशाक चड पडली. 4 मतां म्हणटा व्हडलो असो कांय डिफरन्स ना, पूण खंय तरी मातशे लोक फाटीफुटी खंय तरी जाता न्हय मातशें, ताका लागून एक 4 मतांची लीड ताका मेळ्ळी आतिशाक. आनी आमी आमचे तरेन आमचे परेन आमी बरें काम केल्लें अशें BJP खातीर. आमचे गणेश भाऊ आसा पळय गांवाक आमचे ह्या आमदार आसा, आनीक प्रमोद सावंत हेंचे मार्गदर्शना खाली आमी लोकां कडेन बरें काम केल्लें आनी बरें हाणें गेल्लें. पूण लोकांच्या मनांतलें आमकां कितें म्हणून कांय कळना, तरी आसतना आमकां आमच्या बुथार एक 4 मतांची लीड ताका मेळ्ळी, अतीश गांवकार म्हणटा ताका. आनी 4 मतांनी आमी मातशे डिफीट जाले. तातूंत फुडले इलेक्शनां आतां विधानसभेचें इलेक्शन जातलें तेन्ना आमी ती भरून काडटले तेजे आनी प्लस करपाचे आमी प्रयत्न करतले. 4 इजी भरून काडपा मेळ्ळी, 4 कोणते सोदून काडा पयलीं. म्हणजे आमी 4 सोदून काडपाक प्रयत्न करतले आमी सोदपाचे, आनी कोण ते सोदतले आमी. आनी गेले म्हणून आमी कितें काय करूं शकना न्हू. तुम्ही पळयतात GNH.